देवा तूं आमचो तुका वजूक वंदूक येता. देवा तूंच आमचो शेवो जिवीत तुका भेटोवन दिता. देवा तूं आमचो तुका वजूक वंदूक येता. देवा तूंच आमचो शिवो जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन महिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन महिमा सासना. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी सदांच आसतलो ते सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. ते मिसांत आमी मागता बाबा केडन सुवारेस जो आपलो वाडदीस पाळटा ल्हान भुरगो ताचे खातीर मागता, ताच्या कुटुंबा खातीर मागता. फादर दुसरे इंतेसांव घेता. तशेंच आमी मागता सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकां खातीर, आर्यलान रावतल्यांची कोण घडये मोबायलाचेर युट्यूबाचेर हे मिसांत वांटो घेतले तांचे खातीर आमी मागता. आमकां देवान राखूंक सांबाळूंक बरी भलायकी दिवं. देखून ते कोरोना व्हायरसांतले आमकां सोडूंक आनी मिसांत वांटो घेतना आमचो पातकी देवा मुखार एकामेका मुखार ओडकून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे पासून भाग्यवन सदांच सांकवाद मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थोन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. तुझ्या मनान आसलेलें तें सांग ह्या वेळार मिसांत घाल. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाचे भुरगे जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशी कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. सारा 127 वर्सां जियेली. कानान देसांत किर्यात आर्बा वो हेब्रोन गांवांत ती मेली आनी अब्राहम तिचें दूख करून रडलो. मोड्या सोशिलो उठून अब्राहम हितीताच्या पुता कडेन उलयलो. ताणें म्हळें, हांव एक पोरको मनीस आनी तुमचे मदें हांवें तिकाणी केला. म्हजे मेल्ले बायलेक व्हरून पुरूंक तुमचे मदें एक पुरपाचे स्वाद म्हाका दियात. ह्या उपरांत कानानच्या देसांत माकपेलाच्या शेतांत मामरे फुड्यान ताणें आपले बायलेक समाधीन निकिपेली. आतां अब्राहम वर्सांनी चापोवन चड म्हातारो जालो
आनी सगळे वाटेन देवान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. आपल्या घरांत सर्व मदल्या जाणट्या सेवकाक आपल्या सगळ्या आस्ते माल्याच्या खारबऱ्याक ताणें सांगलें, तुजो हात म्हज्या जांगड आपोवनाक दवर. आतां हांव रावतां त्या कानानकार लोकांच्या दुवां मदली म्हज्या पुताक बायल वेचून काडचो न्हय म्हूण सर्वेस्पराच्यान, सुर्गीच्या देवाच्यान आनी पृथ्वीच्या देवाच्यान तुवें सोपूत घेतलेलो म्हाका जाय. परतेंच जाल्यार म्हज्या देसांत आनी म्हज्याच घराण्या अशी वच आनी म्हज्या पुताक इजाकाक एक बायल वेचून काड. सेवकान जबाब दिलो, घडये ती बायल ह्या गांवांत म्हजे बरोबर येवंक कबूल ना जायत जाल्यार ज्या देसांतान तूं आयलाय त्या देसांत तुज्या पुताक तुवें परतून व्हरचो. हांवें परतून व्हरचो. अब्राहमान म्हळें, पळय म्हज्या पुताक तुवें केन्नाच व्हरूं नाका. सर्वेस्परान, सुर्गीच्या देवान आनी पृथ्वीच्या देवान म्हज्या बापायच्या देसांतलो आनी कुटुंबांतलो म्हाका भायर काडलो आनी हो देस म्हजे संस्थीक दितलो म्हूण ताणें सोपूत घेतलो. आतां तुसुल्ली म्हज्या पुताक एक बायल तुवें विचून काडूंक तो म्हजे मुखार आपल्या दुताक धाडटलो. आनी ती बायल तुजे बरोबर येवंक कबूल ना जाल्यार म्हज्या सोपुतांतलो तूं सुट्टलोय. कितेंय जावं म्हज्या पुताक मात थंय परतो व्हरूं नाका. इजाक नेकेबांत जियेतालो. एकदां तो लाहाय रोयेची बांय आसा त्या अरण्यांत आयलो. सांजेच्या वेळार शेतांत भोंवडी मारतालो तेन्ना ताणें आपली नदर उबारली आनी उंटां येतात ती देखली. रेबेकान दोळे उबारून इजाकाक पळयलो. आपल्या उंटावेली तिणें उडकी मारली आनी सेवकाक विचारलें, शेतांतल्यान आमकां मेळूंक येता तो कोण? सेवकान जबाब दिलो, तो म्हजो दोनी. तेन्ना तिणें रुमालान आपलें तोंड धांपलें. सेवकान इजाकाक सगळी खबर सांगली आनी इजाकान रेबेकाक आपल्यार तोंबून व्हेली आनी तिका आपली बायल करून घेतली आनी तिणें तिचो मोग केलो. आनी भाशेन आपल्या आवयच्या मोरडान ताका दूख भोगलेलें ताचे सुवातेर इजाकाक बुजवण मेळ्ळी. देवाचें उतर, देवाचें वडोवकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. ताचो मायेमोग मितमेन नासलेलो. सर्वेस्पराच्या बडीस कर्तृत्वाचे कोण वर्णन करीत, कोण ताची फावो तशी किर्ती गाजयत. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ही सगळी बागी. तुजे पडजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उडास कर. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. म्हजेशी ये, म्हाका आदार दी. तुवें वेचून काडलेल्याचे सूख म्हाकाय भोगून दी. तुजे पडजेच्या संतोशान म्हाकाय संतोश भरीत कर. तुज्या दायजाचे व्हडविकेन म्हाकाय वांटो दी. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. उदकार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कश्टोतल्यानो तुमी, भार वायतल्यानो तुमी म्हजेशी येयात सगळी. हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दिता.
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका. तुका सुमिया. आनी तुजो चलत वेदना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक तेकलो आनी ताका म्हळें म्हज्या फाटल्यान ये. आनी तो उठून जेजू फाटल्यान गेलो. जेजू घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सपाट 2 वसुलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिसांवांनी जेजूच्या शिसांक म्हळें, 2 वसुलदारां आनी वायटावे सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता ते कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बोरी आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांकय वैजाची गरज. वचात. ह्या उतराचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बलिदान नाका, दया जाय. दुबावमेंट सुगुण्यांक न्हय पूण ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बोरी आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारां पेडवतांक की वैजाची दोतोराची गरज. जेजू ह्या संवसारान आयलो वायटाव्या खातीर आयलो. हे खातीर वायटाव्या बरोबर आसलो ताका परत बापाशी हाड. वायट मनीस आसा ताका तसो सोडूंक न्हय, ताका नवें जिवीत दिवंक, न्हयच पेकोणूय दिवंक. मी काल पळयलां बुक्सूकूय एक दोतोर कसो आयलो, वैज कसो, न्हयच पिडेंतलीच बरी करून पूण आमच्या आत्म्याची पिडे आमकां वायटांतले जिवितांतली काडूंक आयलो. खुर्सार मेलो. आनी आयजूय आमकां जेजूची गरज. आयज संवसार पिडीत आसा, संवसार वायटांत आसा, हे कोरोना व्हायरसान आसा. मनीस वखद सोदता, हय हे वेळार जाय वॅक्सीन मारता, जायते उपाय घेता, पूण जेजू आसा तो ह्याच खातीर आयलो आमकां पेकोवंक आयलो. आमचे खातीर तो येता, 2 दिसां येता, मिसांत येता, येवण्यांत येता, आपल्या उतरांत येता, पदवेन येता, आमचे बरोबर रावूंक येता. आनी असल्या महामारी वेळार संवसाराक जेजूची गरज. जेजूक आमी उलो मारचो आसा, जेजूक आमी आपोवचो आसा आमच्या चलत्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वावरांत. उंडो सगळ्याक भेटयतना आमकांच बापाक भेटोवया जेजू बरोबर. ह्या पिडे संवसाराक भेटोवया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रुस्सरा आमी तुका दिन बसता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. देवाचो पूत मनशा सैमाचो भागीदार जावपाक तशेंच ह्या उदका नाकासराचे खणे वरवीं आमी ताचे देव सैमान वांटो घेवंक पाव.
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यार आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखाचो सर आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जा. म्हज्या कटेपणांतलो म्हाका दूर काड सर्वेस्परा. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर्पदबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखी पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मनान घेवं. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर खडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा. थीर भरवशान ताच्या मोहिमेवो देण्याक वतरिकता. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें कोश्ट मरण सुसूक वयच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. बाबा तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच परी जेवण जातूच जेजून कास घेतली. बाबा तुका नव्यान दिन वाचता. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नीक खोराराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळचे तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें. ही म्हज्या उगडासाक म्हरात. भावार्थाचो गूट सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एक कासींतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगडटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक काय तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बाबा, फिलिप नेरी आमचे गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची, आमच्या भाव भयणीची, इस्पित्रांची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ते आमी सांत माटो घेतल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माये सांत जुजे तिचो पोती, सांत जुजेबा, सांत मादर तेरेजा, सांत फ्रांसीस शावेर, भाग्यान दोन भुतांनी सोरकडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू धाम पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजू सगळे कडेन भोंवलो, बऱ्या मनशां वायटाय मनशां ताका ताणें शिकयलें, जिवीत शिकयलें. मागणें करूंक बापाक उलो मारूंक शिकयलें, देवाचो आदार मागूंक शिकयलें. ताणें शिकयल्लें मागणें बापाक धीर घेवन म्हणुया, आमच्या बाबा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेका माई मोगान शांती दिया. शांती. पीस बी टू यू. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक वेता. जायत्यांक ह्या दिसांनी मिसांत वांटो घेवंक मेळना, पूण हांगा घडये ती वांटो घेतात. तांच्या काळजां दी, आमच्या काळजां दी. तुका आमी शेवताय वेळार ती म्हजेर जोडटी खास थाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी, वखद आनी पेखोणी दिवं. असतो जेजू वायटव्या दोन वसुदारां पातक्या बरोबर आसलो जेवणाक बसलो. म्हजे बरोबर ह्या जेवणांत तो आसा. हांव घडये वचून पातकी पूण जेजू आमी पातकी आमी जेजू आमच्या काळजांत येता, आमच्या घरांत येता, भावार्थान ताका घेतात
ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. सोमिया काळजान म्हज्या आयलाय, खरो संतोष म्हाका दिलाय. सगळोच म्हाका तुजोच केलाय, मोगान तुज्या म्हाका बोल्लाय. Decorar ga Jesu mogala, काळजा सदांच राव तूं म्हज्या. देखूणार गा जेजू मोगळा, काळजा सदांच राव तूं म्हज्या. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. ही परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणाक तोखता तसलो फोड आमी काडूं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या रियलचे फिगोजेन हांव पादिकार कसो, आनी ह्या वर्सा म्हाका नवो पातकूर मेळ्ळा. फादर मोविन मेनेझीस गांवांत गिरदोली चांदोर. तर ह्या वर्सा सान म्हज्या सांगाता आसतलो गवडीक भाव हे फिरगोचे. ताका बरें आवडटा आनी आमी बरोबर वावुरतल्या जेजूची बरी खबर सगल्यांक परगटूं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे सर परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड कर.